प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 26 वोड 16 ते 20 पर्यंत. जॉन chapter 6 verses 16 to 21. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. सांज जातोच ताचे शीस दोर्याशी देंवून गेले. एका ओड्यार चोडले आनी कपारनावमा वचूंक दोर्या उतरूंक लागले. जेजू तांचे सोर्शे पावचे आदीं काळोख जालो. झणझणीत वारो सुटलो आनी दोर्या उचांबोळ जावंक लागलो. सुमार 3 ती 4 किलोमिटरांची वाट ताणून काडटोच तांणी जेजूक दोर्याचेर चलता आनी ओड्या लागीं पावता तो देखलो. तांकां भे दिसलें, पूण ताणें तांकां म्हणलें, हांव तो, भियेनाका. तेन्ना ते ताका ओड्यांत घेवन कोत्ताले, पूण थंयचे थंयच ते वेताले ते तोडीक ओड्या लागले. प्रितीच्या बाबणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन जेजू उदकाचेर चलता. पूण आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां ताजी सजमणी आमकां मेळचे पयलीं हेचे पयलीं कितें घडलेलें. जेजून 5,000 लोकांक 5 उण्यांनी आनी 2 मासल्यांनी जेवण दिल्लें, थंयसर मिलाग केल्ली. आनी तेजे उपरांत लोक जेजूक एक राजा करूंक सोदताले, कित्याक ते पळयताले की हो प्रवादी आतां तांकां सगळें पावयता, सगळें जेवण दिता, भिकोवणी करता, सगळें बरें करता. पूण जेजू दोंगराक गेलो आनी थंयसर आतां आपल्या सोरींच्या बाबा कडेन मागणें करूंक लागलो आनी शिसांक ताणें व्हड्याचेर दुसऱ्या पलतडी वचपाक सांगलें. पूण भाव भयणीनो, कितें घडटा जेन्ना जेजू मागणें करता थंयसर शीस आतां व्हड्याचेर आपले त्या दुसऱ्या पलतडी पावनान, कित्याक ते वाटेंतले खूब वारें तांचेर आड येतालें आनी जेजू आतां उदकाचेर चलोन आपल्या शिसां कडेन वता. आनी तो पळयता की ते खरेपणी त्रासान आहात. जी वाट 1-2 वरांची आसपाची आसली, 5-6 वरां आतां ते व्हड्याचेर आसात, ते थकल्यात. आनी जेजू पळयता की आपले शीस कशे त्रासान पडल्या. तो आतां उदकाचेर वता आनी तांचे कडेन तांकां सांगतात, म्हणटा, भियेनाकात, हांवूच तो, भियेनाकात, हांवूच तो. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी हें शिवर्तमान आयकता, कितले फाटी आमी आमच्या जिवितांत कसल्या त्रासान पडल्या. कोणाच्यान म्हणूंक जायना की आमच्या जिवितांत कसले त्रास येनात, कसलें वांदोड येना, कसलें दुयेंस कसलेंच वायटपण आमच्या जिवितांत येना. कोणाच्यान म्हणूंक जायना, कित्याक आमी आमच्या जिवितांत कितें तरी येयलां. त्या वेळार जेन्ना आमी त्रासान आहा, आमी एके भाशेन कसल्या वायट परिस्थितीन आहात, तेन्ना जेजू कितें म्हणटा, हांव तो, भियेनाकात. पूण ह्या उतरांची, जेजूच्या उतराची सजमणी आमकां मेळोंक जाय जाल्यार, ताजो आमकां फायदो मेळोंक जाय जाल्यार, हांव तो, भियेनाकात, हें उतरां आमी आयकोंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय. भाव भयणीनो, आमी जेजूच्या उतरान रिगून रावंक जाय. कितें घडलां, कित्याक गाय जेजू आयज आमकां म्हणटा, हांव तो, भियेनाकात. कित्याक तो आमचे पासत, आमच्या मोगा पासत, आमकां काकूत दिवचे पासत तो खुर्सार गेलो. ताणें आमचे सगळे कोशडॉग सोंसले, ताणें आपलें रोगत वारयलें, ताणें आमचें जें वायट आमकां फावो जावंक जायलें तो भोगलो. आनी आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी पळयता जेजून कितें केलें आमचे पासत खुर्सार, तो मरच्या आदीं ताणें कितें म्हणलें, बापा, सगळें सोंपारलें. जें हांवें करूंक जायल्लें, जें ह्या मनशा कुडान सोंसूंक जायल्लें तें हांवें सोंसलां. आनी आतां जें तूं आतां स्वर्गार्थान ह्या संवसाराचेर बरें दिवंक सोदताय, तें आतां तुज्यान दिवंक जाता आमच्या भावार्था वरवीं. म्हणटच जेन्ना जेजू म्हणटा, हांव तो, भियेनाकात, भाव भयणीनो, आमकां जाय भावार्थ जेजूच्या उतराचेर. जेन्ना आमकां आमच्या जिवितांत सगळें बरें जाता, आमच्या जिवितांत आमकां सगळें बरें आहा, कसलेच कोशडॉग ना, आमच्यान देवाक मागणी दिवंक जाता, आमच्यान तेज करूंक जाता, आमच्यान हालेलुया करूंक जाता, आमच्यान बरीं गितां करूंक जाता, आमच्यान देवाक स्तुती दिवंक जाता. पूण जेन्ना आमी खरेपणी त्रासान आहा, आमची परिस्थिती बरी ना,
तेन्ना आमी कितें करता? आमचो भावार्थ घोट आसता, आमचो भावार्थ हालता, तेन्ना जेन्ना जेजू आमकां म्हणटा हांव तो भियेनाकात, आमी खरेंच भियेता काय? भाव भयणीनो, भिरांत कित्याक घेता? भिरांत घेता कित्याक भावार्थ आमचे कडेन ना. आनी ज्या मनशा कडेन भावार्थ ना तांकां भिरांत येता. तर आयज भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा हांव तो भियेनाकात, कित्याक काय म्हणटा? कित्याक ताणें खुर्सार वचून आमकां सगळें जें भोगूंक जायलें तें भोगलां आनी आतां आमकां सगळें बरें तयार केलां. पूण तें आमकां जें जेजून बरें केलां तें आमकां मेळोंक जाय जाल्यार, तांचें फळ आमच्या जिवितांत आमकां मेळोंक जाय जाल्यार आमकां जाय जेजूच्या उतराचेर भावार्थ. आमी त्या उतरान रिगून रावंक जाय, तें देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून आसूंक जाय. भाव भयणीनो, हें उतर देवाचें वो जेजून सांगलां तें आमकां आमच्या काळजान रिगून ना जाल्यार जेन्ना परिस्थिती आमची वायट जाता, तेन्ना जेन्ना पवित्र आत्मा आमचे कडेन उलयता, आमी केन्नाच पवित्र आत्माची उतरां आयकुची नात. कित्याक आमची परिस्थिती, आमचे जे आमचे त्रास जे आसात ते आमचे कडेन कितल्या व्हडल्यान उलयतले आनी तेन्ना आमी भिरांतीन आसतले. तर आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आयज आमी हें उतर आयकता, आमी पयलींच देवाच्या उतरान रिगून रावया. देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून दवरुया. पवित्र आत्म्याचे आवाज आयकून आमच्या मनाची न्हवसणणी करुया. आमी तयार रावुया, कित्याक जेन्ना आमी ह्या संवसारान आसा तेन्ना कितें तरी त्रास येतले, कितें तरी वायट परिस्थिती येतली, पूण आमचो भावार्थ घोश आसतलो. आनी तेन्ना जेन्ना तें उतर देवाचें आमच्या काळजान रिगून आसा, आमी जेजूचो आवाज आयकतले, हांव तो, भियेनाकात. आनी हेंच करपाक आयजसान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सोडणारा जेजूची कृपा, आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव